हाय माय यूट्यूब फॅमिली, कशें आहाय तुम सगळीं? सोजमोता तुम सगळीं बरो आसतो म्हूण. तर हांवूय बरो आहा. तर आज कितें कोताय तें खबर आहा तुमकां? आज आमी कोताय बेसनाचे ढोकला. ढोकला सगळ्याले फेवरेट आनी ते चड गुजराती लोक खाता. तेमगे जाल्यार सारके फेवरेट ते. सारकी सिंपल आनी इजी रेसिपी, चड कांय नाक तितून. हांवें चोय एक व्हडलो कटोरो असो बेसन घेयला, 1 टेबलस्पून साकर, हाफ टेबलस्पून हल्दी आनी हाफ टेबलस्पून मोठे मीठ घेयला. आनी तेच्या चड हल्दी घेयनाका, 1 टेबलस्पून बीन घेयला काळें जातोलें. आनी असो 1 ग्लास उदक घेयला मिक्स करपाक. आनी हेचो एक आयदोण घेयला ते सगळें मिक्स करपाक. आनी तेज मागीर चाशनी करपाक 4 कुलेरा साकर घेयल्या आनी लिंबू रोस घेयला तो 4 टेबलस्पून मिक्स कोता तो घालपाक. आनी एक इनो आनी थोडी करीपत्ता घेयल्या ती मागीर तडका तेचे वयर घालपाक. आनी 2 मिरसांगो ते लांब बारीक कातरूं जाये आनी थोडी सांसवां. आतां सगळ्यां पयलें कितें करपाक तें दाखयता तुमकां. सगळ्यां पयलो तो बेसन घेयलो तें घाता आयदनां. मागीर तितून मीठ, हल्दी आनी साकर घेयलो न्हू ती घाता. आनी तेका मागीर बरें करून मिक्स कोता. आनी मागीर तितून थोडें थोडें उदक घालून मिक्स करपाचें. हेच करून थोडें थोडें घालपाचें. लम्स सुरो जायना, लम्स सुरो जायनाय म्हूण हांव हेज्यान मिक्स कोता. तेज्यान बरें मिक्स जाता न्हू तेका लागून. आतां हांवें बरें करून मिक्स कोता आनी मागीर दाखयता तुमकां. तेका बरें माल आतां चडूय पातळ ना आनी चडूय दाटूय ना, मिडियम आहा सारकें. आनी तो लिंबू रोस काडलो न्हू तो 4 टेबलस्पून घाता. आनी तेकाय बरें करून मिक्स कोता. सोय कांय लम्स बीन कांय नाय, सारकें माल तेका आनी सारकें बरें मिडियम आहा सारकें. चड पातळूय केलना चड दाटूय केलना. आनी तेका आतां एक हाफ एन आवर अशें दवरता. तें जालें तितून इनो घाता 1 टेबलस्पून. आनी तेका मागीर बरें करून मिक्स करचें. गाइस एक मोल्ड घेयलो तेका बरें करून तेल लायला आनी तें मॅटर तयार केलो न्हू तें आतां तितून घाता. चोय गाइस आतां तेका मोल्डांक घायलें आनी आतां तेका स्टीम करपाक घाता. एक आड्या उदक घायन हरकोत येवपाक दवरला आनी आतां हांव तेका स्टीम करपाक घाता. हरकोत येयलो उदका. गाइस उदका हरकोत येयलो. आतां तें मोल्डांक घायलो न्हू मॅटर तें आतां हांव तितून घाता. तें थिंग रावंड येदोलो आहा न्हू तेजे वयर दवरता. घायलें आतां तेका धाकून शिजयता. गाइस चोय आमगे ढोकला जाला रेडी. 15 मिनटें दवरल्या पुरो तेका. चोय आमी हें बीन मान चोयलें तेका टूथपीक कांय लागना. आतां तेका मातशें वगत न्हिवोवपा दवरपाचो. मागीर तो आपुणूच उडतलो सायडीच्यान. तेदो म्हणल्यार आतां तें चाशनी करपा या. चाशनी करपा एक पॅन दवरला गॅसीचेर आनी तितून थोडेंशें तेल घायला. हाटल्यार मातशें आवाज येता इग्नोर कराया, आमगे थिंग सुणी बोब माताय. आनी आतां तितून ती सांसवां घेयलो न्हू ती घाता. तेल बरें गरम जालें न्हू. सांसवां भाजोली आख्खी उसळोताय टिपी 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 करून. आतां तितून करीपत्ता आनी मिरसांग घाता. करीपत्ता घायल्या आनी मिरसांग घाता.
ताका बरें करून भाजीता. भाजोल्या आतां तितून 1 ग्लास उदक घाता. आनी मातशें तें खिरोयता बरें करून. आनी तितून मागीर 1 कटोरा साकर घाता. ती तुका सांगलो न्हू 4 कुलेर घेयलो ती घाता. आनी तेकाय बरें करून मिक्स कोता. ती साकर मेल्ट जावपा पासून बरो हरकत येवपा जाय उदका. हरकत येयलो आतां तितून 4 टेबलस्पून लिंबू ज्यूस घाता. आनी तेकाय बरें करून मिक्स कोता. सो गायज काय बरें करून हरकत येयलो तो तेका. आतां तेका बरें करून हिरोयता आनी मागीर गॅसी फ्लेम बंद कोता. चोय आमगे ढोकळा बरो निवलो आनी चोय तो आपुणू सायडीच्यान सुडोता. आनी आतां हांव तेका सायडीन सूर घेवन ते खाटा. चोय आतां आमगे ढोकळा प्लेटीन काडा. बरो येयलो तो प्लेटीन आनी चोय बरो सॉफ्टूय जाला. आतां हांव तेका कट कोता आनी मागीर दाखयता तुमकां. चोय आतां हांव तेका कट कोता. आनी आतां तेका आडी कट कोता. क्यूब्स कट कोता. चोय ते कट केले आनी ते चोय कितू स्पंची जाले ते बरे स्पंची हाय. चोय बरे स्पंज चेपल्या मागीर पोत्तून येता तेशें कोन्न हाय बरें. चोय बरें जालें. आतां तेजेर चाशणी घाल्या. गायज चोय आतां तेजेर हांव चाशणी घाता. बरी चाशणी पळय बरो फ्लेवर येता तेका. गायज चोय तेची आतां चाशणी गायली आनी सारकी मार्केटा मेळटा तशें कोन्न जाल्या. चोय काय बोर सालती. तुमी रेसिपी ट्राय कोराय. सारकें सिंपल. फकत मिक्स करपाचें हांड्या उदक आनी स्टीम करपाचें. चड कांय ना. आतां मामा तुमकां टेस्ट कोतो आनी सांगतली केस जालें तें. मामा आतां टेस्ट कोर आनी सांगू केस जालें तें. बरें जालें. बरें सॉफ्ट कितें ज्युसी जालें. बरें सॉफ्ट जालें. बरें जालें खावपाक. तुमी ट्राय कराय रेसिपी. लायक जालें जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय फ्रेंड्सां बरें. आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूंक नाका. ती कोण सबस्क्रायब केलें न्हू ती परत सबस्क्रायब कोनाय काय. थँक्स फॉर वॉचिंग गायज. आनी व्हिडिओ लायक जाले जाल्यार लायक कराय, फ्रेंड्सां बरें शेअर कराय, न्यू आयडी सबस्क्रायब कराय आनी कमेंट कराय व्हिडिओ केसो चलतो.